Sorvispora ekleasevo Sasnan oman tuka Sorvispora ekleasevo Sasnan oman tuka Tu borto, tu podvedar Tu zimoima soglea kvanta Tu borto Soglea fanta Sorvispora ekleasevo Sasnan oman tuka Sorvispora ekleasevo Sasnan oman tuka बाबाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सव्यांसो तुमचे सव्यास आमचे उण्या भावार्थाक आदार दी आनी आमकां वाटाय सर्वेस्परा हीच कृपा आयचे मिसाचे पेटेन आमकां जोणेकल्याक मागून घेवया आनी पवित्र भेट देवाक मानता तसली जावंक आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवाचे काकलुतीक उलो मारुया हांव पातकी सर्वत्वेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत घेवन सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं अधिकारात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकलूत करो आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन सोम्यागा गुतको काकुतको सोम्यागा प्रार्थुया जे कितें आमी मागूंक आयल्या ती आमची मागणी आनी गोरज ओगेपणान बापा मुखार धरुया भोव करून आयच्या दिसाक आपलो सोल दीस मनयतात काजराचें वरस मनयतात तांकां देवाचो उपोट आशिर्वाद मागुया जी भावां भयणां मरून गेल्यान तांकां सासणेक विसो फावो कर म्हूण मागुया कोरोना व्हायरस ही पिडा पसरत आसा वाडत आसा देवान आमकां सगल्यांक राखूंक आनी सांबाळूंक सुरक्षीतपणी सांबाळूंक ही पिडेंतली बेगीनच आमकां मेकळी करूंक मागुया जायत्या जाणांनी आपणा पासत मागूंक लायला आमी कितल्याच जाणांक मागतले म्हूण मागण्याचें आस्वासन दिलां तांची जोण एकल्याची गरज ही मिसाचे भेटेंतल्यान देवा बापाक उबारुया आनी मागलेले उपकार आमकां सगल्यांक मेळोवंक ही विनंती ही मिसाचे भेटेंतल्यान करुया सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक पाव तुका उलो मारतल्यांक सदां दुलोबायेन वागय तुवें आमकां रोचलें आनी तूंच आमकां सांबाळटाय जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ
उपकार आमकां कर म्हूण आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सव्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवर चलयता सासणाच्या सासणाक 아멘. जेरेमियास प्रवद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. झेदेकिया सुदाचो राजा आसलो. ताचे राजवटकेचे सुरवातेक 4थ्या वर्सा 5व्या म्हयन्यान आजूरचो पूत हानानिया गिबेओन गांवाचो प्रवादी याज्ञिकां उजीर आनी सगळे पोरचे मुखार सर्वेस्पराच्या मंदिरान जेरेमियासा कडेन असो उलयलो. दोलबारांचो सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, बाबिलोनियेच्या राजाचें जूं हांवें मोडलें. 2 वर्सां मदें सर्वेस्पराच्या मंदिराची आयदनां हांव परतून हाडटलों. हीं आयदनां नाबुकदनेझरान बाबिलोनियेच्या राजान ह्या जाग्यावेली व्हेल्लीं. जुदाच्या राजाक जेकोनियाच्या पुताक आनी बाबिलोनियाक व्हेल्या जुदाच्या सगळ्या निदवाशांक हांव परतून हाडटलों अशें उलयता तो सर्वेस्पर. बाबिलोनियेच्या राजाचें जूं हांव मोडूंक वेता. सर्वेस्पराच्या मंदिरान याज्ञिकां उजीर आनी सगळे पोरचे मुखार जेरेमियासान हानानिया प्रवाद्याक जबाब दिवन म्हणलें, अशें जावं, सर्वेस्पर अशें करूं. तुवें बाकीत करून सांगलाय तितलीं उतरां सर्वेस्पर शाट्टी पावूं आनी सर्वेस्पराच्या मंदिराची आयदनां आनी सगळ्या निर्वाशांक बाबिलोनियेंत तावन परतून ह्या जाग्यार हाडूं. तरी पूण तुज्या आनी सगळे पोरचेच्या कानांत आतां सांगूंक वेता तें उतर चितान आयक. मागातावन तुजे आनी म्हजे आदीं जे प्रवादी येवन गेले तांणी सोबार देशाचेर आनी व्हड व्हड राष्ट्रांचेर आड झूज, भूक आनी पिडा येतली म्हूण बाकीत करून सांगलें. पूण कोण एकलो प्रवादी शांती येतली म्हूण बाकीत करता जाल्यार ताचें उतर खरें जाता तेन्ना मात सर्वेस्परान ताका खरेपणी धाडला म्हूण मानून घेवंक जाता. तेन्ना हानानिया प्रवाद्यान जेरेमियासाचे मानीर जूं आसलें तें काडलें आनी मोडलें. उपरांत सगळे पोरचे मुखार हानानियान म्हणलें, सर्वेस्पर अशें सांगता, 2 वर्सां उपरांत हे भाशेन नेबुकदनेझर बाबिलोनियाच्या राजाचें जूं हांव मोडटलों आनी सगळ्या राष्ट्रांच्या मानी वेलें हांव तें काडटलों. उपरांत जेरेमियास प्रवाद्यान आपली वाट धरली. जेरेमियासाचे मानी वेलें जूं हानानियान मोडल्या उपरांत सर्वेस्पराचें उतर जेरेमियासाच्या कानार अशें सारलें, वच आनी हानानियाक अशें सांग, तुवें लांकडाचें जूं मोडलें. बरें आसा, आतां हांव ताचे सुवातेर लोखणाचें जूं करतलों. कित्याक दोळबारांचो सर्वेस्पर राष्ट्रांचे मानीचेर हांवें लोखणाचें जूं घालां. तीं ताच्या ताब्यांत आसतलीं. हांवें ताका रानवट मोनजाती पर्यंत दिल्यांत. जेरेमियास प्रवाद्यान हानानिया प्रवाद्याक सांगलें, आरे हानानिया, आयक, सर्वेस्परान तुका पाठोवंक ना आनी तुका लागून ही परजा खोटेपणान जमता. म्हणटूच सर्वेस्पर अशें सांगता, हांव तुका प्रितमे वेलो काडून उडयतां. ह्या वर्सा तूं मरतलोय, कित्याक तुज्या उतरांनी तुवें सर्वेस्पराचेर कोलपूंक शिकयलें.
देवाचे उतोरे देवाचे व्हड उपकार ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुजे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. म्हणुया, तुजे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. फोटकिऱ्या मार्गावेलो म्हाका पयस काडून व्हर. उपकार करून तुजी सुमूर्त म्हाका शिकोय. म्हाका दिल्लें विस्वाशीपणाचें उतर काडूं नाका, कित्याक तुज्या निवाड्यांचेर हांव पातयेवन रावतां. जबाब: तुजे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. तुज्या भक्तांक तुजी खुशी मानून घेतल्यांक म्हजे भोंवतणी एकठांय जावं दी. तुज्या नेमा प्रमाणें चलून काळीज म्हजें पातकावीण जावं दी. तेन्ना म्हाका लज भोगची ना. जबाब: तुजे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. नश्टे मनीस म्हजी वाट लावंक दोळे मांडटात, तरी आसतना म्हज्या ध्यान मन तुजे खुशेचेर आसा. तुज्या कायद्यांक पाठ करून हांव चलना, कित्याक तूंच म्हाका तांची समजणी दिताय. जबाब: तुजे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक जय जय. हुंड्याच वरवीं न्हय, पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमया. लोक जेवून दादोशी जाले उपरांत आपूण लोकांक घरा धाडटा म्हणसर जेजून शिसांक होड्यार चडूंक आनी आपणा आदीं पेले तोडी वचूंक लायले. लोकांक धाडले उपरांत तो एकलोच मागणें करूंक दोंगरार गेलो. 3 साण जातोच पर्यंत आपूण एकलोच थंय आसलो, पूण होडें भायर दोरयांत पावून लारांनी बोडवतालें, कित्याक पोत्तें वारें मारतालें. रातीच्या 4थ्या पारार जेजू दोर्याचेर चलून तांचे सरशें आयलो आनी ताका दोर्याचेर चलून येता तें पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भिवून तांणी बोब मारली. पूण रोखडेंच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हळें, धीर धरात, हांव तो, भिवू नाका. पेद्रून परतीपाळ करून म्हळें, सायबा, तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलोवन तुजे सरशें येसो कर. जेजून म्हळें, ये. तेन्ना पेद्रू होड्यावेलो देंवून जेजू सरशें येवंक उदकाचेर चलोवंक लागलो, पूण वादळ पळोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हळें, सायबा, म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेजून हात पावून ताका घोट धरलो आनी म्हळें, हलक्या विस्वासाच्या मनशा, कित्याक म्हूण दुबावलोय. आनी ते होड्यार चडटात म्हणसर वारें थांबलें. होड्यांत आसले तांणी ताचे मुखार सरपटून म्हळें, खरेपणी देवाचो पूत तूं. आनी पेले तोडी पावतोच जेनेजारेत मुल्कांत गेले. त्या गांवच्या मनशांनी ताका वळखतोच चारूय कडेन सांगून धाडले आनी समेस्त वायटाकारांक ताचे सरचें हाडून ताच्या आंगोस्त्राचे देगेक तरी हात लावंक दी म्हूण ती ताचे लागीं मागताली. आनी हात लायलो तितली सारकी बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबमडीनो, आयचे दोनूय वासप आमकां आमच्या उण्या भावार्थाक आदार दी
आमकां वाटाय सर्वेस्परा राख आनी सांबाळ असले मागणे सर्वेस्परा करूंक आयची दोनी वाचपां आमकां उलो करता. पयलें वाचप जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप तें. आनी ह्या वाचपांत एकूच परिस्थिती पूण दोन तरेची दिशा एके परिस्थितीक, दोन तरेचे मनीस, दोन तरेचे प्रवादी, दोन तरांनी एकूच ही परिस्थिती पळयतात. एके वाटेन आसा हानानिया हो खोटो प्रवादी आनी दुसरे वाटेन आसा जेरेमियास प्रवादी हो खरो प्रवादी, सर्वेस्परा देवाचेर विस्वासून जियेतलो आनी सर्वेस्पराक परगडटलो प्रवादी तो. जाल्यार थंयसर एकूच परिस्थिती आसा ती म्हणल्यार जे झू आसतलें ताचेर ते नदर मारतात. न्हू हानानिया हो खोटो प्रवादी जेरेमियास प्रवाद्याक सर्वेस्पराचो क्रोध, सर्वेस्पराचें वायट जें येवचें आसा ताचे विशीं भाकीत करता. सर्वेस्पर देव रागार जाल्लो आसा, सर्वेस्पर देव निश्ठूर आनी ह्या पासत आपलो राग आनी आपलो क्रोध सर्वेस्पर देव दाखयतलो म्हूण हें असलें खोटें भाकीत हानानिया जेरेमियास प्रवाद्याक आनी थंयसर तो करता. जाल्यार बाबा म्हणटलो जेरेमियास प्रवादी जिव्या देवाचेर सत मानतलो, भावार्थ धरतलो, जिव्या देवाक परगडटलो. तो हें सगळें सर्वेस्पर देव ताचे वरवीं खरें कितें आनी सारकें कितें तें जेरेमियास प्रवाद्या वरवीं सर्वेस्पर देव हानानिया ह्या खोट्या प्रवाद्याक कळीत करता. आनी तातूंतल्यान सर्वेस्पर देव कोण परी आमकां राखता आनी सांबाळटा. कोण परी हानानियान हें बाकीत फटकिरें बाकीत केलां ताचेर सर्वेस्पर देव जैत वतलो आनी आमकां सगळ्यांक राखतलो, सांबाळटलो. जो आसा आमचे वेले ते काडून उडयतलो, मोडून उडयतलो आनी आमकां सुरक्षीत सांबाळटलो. हें बाकीत खरो प्रवादी जेरेमियास प्रवादी सर्वेस्परा देवाच्या नांवान करता. तातूंतल्यान देवाचेर भावार्थ धरून, देवाचेर विस्वास धरून जियोंक आमकां उलो करता. हाच्या शुभ वर्तमानांत बाबा म्हणटलो जेजू थंयसर जायत्या लोकांक कालच्या दिसाक आमी पळयलां लोक जेजू लोकांची भूक मारता, लोकांक जेवंक खावंक जेजू दिता. लोक दादोशी जाले उपरांत तो तांकां घरा धाडटा तेन्ना आपल्या शिसां बरोबर तो वचूंक सोदता. पूण हें व्हड मिलाग्र देवान सर्वेस्परा देवान केल्या देखून देवा बापा सरशें थोडोसो वेळ मागण्यांत सारचो, देवा बापाक थोडोसो वेळ मागण्यांत सारून आर्गां दिवची हें जेजूचें मोन. आनी देखून लोकांक घरा धाडून शिसांक परतून धाडून आपूण एकलो एकसुरो मागणें करूंक वेता. आनी ते वेळार बाबा म्हणटलो शीस जेन्ना व्हड्यांत वेतात, बोटीन वेतात तेन्ना पोत्तें वारें मारता, तांचें व्हडें हालतें धोलतें जाता आनी ती बुडोवंक पावता. जेजू आपल्या शिसांच्या आकांताक पावता कित्याक आपले शीस पोत्तें वारें मारून ते बुडोवंक पावता. थंयसर आकांताक सांपडलेले आसात आनी जेजू तांचे सरशें तांच्या आदाराक वेता, उदकाचेर चलून वेता. पूण जेजूचें शीस येता तें भूत कित्याक चवथो पार जालोलो आनी हाका लागून येता तें भूत म्हूण समजून ते तेके भाशेन भियेतात. आनी त्या वेळार घोटायचीं उतरां जेजू तांकां दिता आनी म्हणटा धीर धरात, भिवू नाकात, हांव तो. सिमांव पेद्रू जोरी एके वाटेन ह्या उतरांचेर फात येता पूण दुसरे वाटेन असोक्तायेक लागून तो म्हणटा सोम्या तूंच जाल्यार उदकाचेर चलूसो म्हाका कोर. आनी जेजू म्हणटा ये. आनी सिमांव पेद्रू उदकाचेर चलोवंक लागता, जेजू जशें वेता. पूण जेजू वेली नदर काडटा तेन्ना बुडोवंक पावता तेन्ना जेजू ताका घोट धरता. हलक्या विस्वासाच्या मनशा अशें म्हणून तो ताका उलो करता. बाबा म्हणटलो आमच्या जिवितांत घोडे तरेतरेच्या कारणाक लागून मनीसपणाच्या असोक्तायेक लागून असलो उणो भावार्थ घोडे आमचो जाला जाय. खरें आनी सारकें कितें, बरें आनी वायट हांचे मदें हें अंतर करून घोडे आमकां जायते फावटी हें जाणवाय ना. आनी ह्या पासत सारकें कितें आसा तें सोडून दिवन वायटाचे घोडे आमी गुलाम जाता. वायट आसा तेंच घोडे आमी परगडटा, वायट आसा तेंच घोडे आमी करता. खोट्या आनी बऱ्या खऱ्या ह्या प्रवाद्या मदें बऱ्या वस्तू मदें घोडे हें अंतर करूंक आमचे कडेन घडोना. आनी ह्या पासत आज देवाचें उतर आमकां हे भाशेन देवाचेर विस्वास धरून जियोंक, देवाचेर पातयेवन जियोंक उलो करता. उण्या विस्वासाक आमच्या आदार दी, उण्या भावार्थाक आमकां आदार दी. हें मागणें तुवें आनी हांवें आयच्या दिसा करची गरज. कित्याक
सिमाव पेदरून तशेंच केलें जरी जेजूचेर सोत मानले बावार्थ दवरलो पूण उण्या बावार्थाक लागून ताचो बावार्थ हालतो दोलतो जालो तरी आसतना जेजू ताका गोठाय दिता ताका धीर दिता असलेंच आमचें सगळें घडून येवन उण्या बावार्थाक देवान आमच्या आदार दिवंक आमी आमचो आख्खो विस्वास खोल विस्वास देवाचेर धरून आमी खरेपणी तोच देवाचो पूत म्हूण ओळखून घेवन देवाचेर विस्वास दवरतली देवाचेर बावार्थ दवरतली मनशां आमकां कर म्हूण हे मिस्साचे भेटेंत मागुया भेटयता ही आमची दानां भेटोवने वेळार आमी गायन गावया C11 पान 32 C11 पेज 32 भेटयता ही आमची दानां त्याच बरोबर आमची चिंतनां मानतात तसलीं कर वरदानां बदल सोम्या आमची मोहनां दिता तुका फुलां फळां बदल आमची शेतां मोहनां उत्तर कोच्या कोदीक बोरां मागतांव आमी तुजी वाडां भेटयता ही आमची दानां त्याच बरोबर आमची चिंतनां मानतात तसलीं कर वरदानां बदल सोम्या आमची मोहनां म्हज्या भवमडेनीय म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेक्या पवित्र शुभेच्छा दवांक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर तुका आमी आतां भेटयता हांव ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदां वोंपलोलें बलिदान जावंक निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवी आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फाव सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरमता जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगडटा थीर बोरवाशान ताचे मोहिमेवंत येण्याक अतरेकता देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां संगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान उत्सर्गीं तुका जय जय सर्वेस्पराची नांवी येता ताका जय उत्सर्गीं तुका जय जय बाबा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कॉस्ट मरण ससूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो म्हटलो तो आपली आश सांग दिलो आनी म्हळे हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परीन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्याने तेन वाचलो ती आपली आश सांग दिली आनी म्हळे तुमी समेज घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें भोगसणें मेळचें तुमचे पासो
आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासा कुराक. भावार्थाचो गोठ परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतली आमां समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सेवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा, फिलीप आमचे बीश साहेबान सगळी याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते आमचे बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमां समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय आसलेल्यांची आपापल्या घरांनी रावन हे मिसा भेटीन वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकुवार मारिये देवाचे आनी आमचे माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन जुजे भाग्योन दोन आमचो आस्कारी भाग्योन मिगेल आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगेतार तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. भवमडीनो हाच्या शिव वर्तमानाच्या शेवटाक आमकां मेळटा. जेजूची खबर चारूय कोनशांनी पावली. जायत्या जाणांक तरेतरेचे पिडेक सांपडलेल्यांक जेजू सरशी हाडली आनी जेजून तांकां बरी केली. भवमडीनो आज पासून देवान आमकां राखल्यात आनी सांबाळले. आज पासून देवान आमकां सुरक्षीत दवरल्या. आज पासून देवान आमकां हें भावार्थाचें देणें दिवन भावार्थान मागलां तें आमकां फायद्याक जाल्यार देवान आमकां दिलां. देखून असले सभार देवाच्या बरेपणा खातीर जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान ताचे उपकार आठोवन सगळीं बराबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां यो. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडती पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जची येताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुमेची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणांगा पयलीं सगळीं आमी सुभागी सोम्या तुमचे भितर येवचे हें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्याचे मागणे. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसा म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोव मोळीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणी तरी म्हजे काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाकाच तुका एक कोट्टा. तुजे सोशिलो कोट सोडूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. भावार्थाचे दोळे D5 540 आणि 9 D5 पेज 49. भावार्थाचे दोळे आमकां दुदी जेजू तुका बोडून बोगू आमकां जागोय जेजू. दिसा दोडो दिसा तांबडो सोरो शोधां जेजूची कूड ताचे जिवे रोगो. भावार्थाचे दोळे आमकां तुदी जेजू तुका बोडून बोगू आमकां जागोय जेजू. कोरोना व्हायरस ही पिडे समयार देवाची काकलुती कुलो. सौर पदवेदार आनी काकलुतसारा देवा, सोडवण दिवंक तुजो हात मोठवो जालो ना. न्हय म्हूण तुजे कान आमचे मागणे आयकूंक भेरे जाले नात म्हूण तुवें आमकां भासायलाय. आमचे विनंतींक तूं चोत्राय दिताय म्हूण तुवें आमकां उक्तें केलाय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या देशांनी वेगीं पसरलेले कोरोना व्हायरस हे पिडेची भिरांतीच्या चोपक्यान तुजी भुरगीं सांपडलेलीं आसात. तुज्या उतराची पदवी पाठय आनी भिरांतीची आनी निराशेची तुफानां शांत कर. बाबा, तुजी भुरगीं शांतीन आनी सुरक्षेन जिवचे खातीर ह्या आकांताचेर तूं अधिकार घे. आमकां पेकयता तो देव तूं. ही पिडेक सांपडल्यांक पेकय आनी तांच्या कुटुंबांक घोटाय दी. पिडेस्तांचो इलाज करतात ते वैजकी लोकांक धीर, राखण आनी उर्बा दी. मोर्नाचे तोणेर पावलेल्यांचेर तुजी कृपा आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या आत्म्यांक विसव मेळूं. पवित्र आत्म्या, ही पिडा नाश करपा खातीर एक वखद घडोवन हाडूंक अभ्यास करतात ते वैज्ञानिकांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी. संवसाराच्या बऱ्या खातीर फावो तशीं पावलां घेवंक सरकारी मनशां पासत आमी मागता. सोम्या जेजू, तुवें अशें सांगलाय म्हूण आमी उगडास दवरता. ताचेर बाबार थेवता त्या दर एका मनशाचो नाश जायना जावं, पूण ताका सासणीक जिवीत मेळचे खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणेन संवसाराचो मोग केलो. तुज्या शिसां बरोबर आमी उलो मारता. आमकां वाटाय सायबा, आमी मोरता. ह्या आकांताक लागून तुज्या भुरग्यांचेर भिरांत आनी काळोख येवची न्हय, पूण तांची काळजां तुजे लागीं येवून दी आनी तुजे सवें तांकां बोरवांसो मेळूं. जो जावन आसा हे आमचो आसरो सासणाच्या सासणाक. आमेन. प्रार्थुया. देव आमच्या मोगाळ बापा, ह्या सुर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोठायेन भरले. सुर्गींचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत
आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाचे गायन गावुया. F7 जेजूक आमचे मोदें दवरून पान 208. F7 पेज 88. Gesù tollo mogaro sabiduria, peleata cri Gesù geli, peleata cri amigoria, Gesù gamce mode doru, eka guidinativo. Soliami botungara Kachamoga kunchakjiku Jesu gamchi mode doru Eka mega pridinativu Soliami botungara Kachamoga kunchakjiku